नमस्कार. उपस्थित आमचे प्रिंट मिडिया आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडिया तुमकां सगळ्यांक येवकारता. संघटीत काणकोणकार शिव स्मारक समिती काणकोण आणि गणेशोत्सव मंडळ चावडी काणकोण हांच्या जोड पालवान ह्या फावटी आमी 19 तारखेची जी शिव जयंती आसा, छत्रपती शिवाजी महाराजांची जी जयंती आसा ती आमी मोठ्या दबाज्यान ह्याय वर्साक ना गेल्या वर्साक साजरो केल्लो, तशेंच ह्या वर्साक साजरो करपाचें आसा. ताचे पयलीं एक सांगन दिसता की अशेंच आमी 22 जानेवारीचे जो एक श्री राम लल्लाचें जे मंदिर जालें अयोध्येन, त्या वेळार आमी अशेंच सगळ्या लोकांक आमी आमच्या काणकोणकारांक उलो मारलो आनी सगळ्यांनी भरभरून आमकां प्रतिसाद दिल्लो. त्या वेळार फक्त एक खंत आमच्या मनाक आसली की आमी सगळ्या लोकां मेरेन परत पावले ना आनी तांकां देव बरें करूं म्हणून ते अशें तेंचे कडेन पावले ना. म्हणून आज वचो एक औचित साधून तेंचे सगळ्यांचे जे आमचे बरोबर आसले, आमचे विठ्ठल रखुमाई देवस्थानाचे आमचे तारीवेले आमचे दिंडी पथक जे आसले तेंचे आमी उपकार आठयता सगळ्या लोकांचे. तशेंच आमचे देवगी पुरुष भजनी मंडळ जे आसा तेंचेय उपकार आठयता आनी आमचे विठ्ठल रखुमाई दिंडी जी आसा आमची पावळे काणकोणची तेंचे सगळ्यांचे आमी आभार मानता. तशेंच आमच्या बरोबर त्या दिसाक काणकोणचे समस्त गांवचे सगळे लोक आशिल्ले तांकांय सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगा वेवसाय करपी आमचे बंजारा समाजाचे लोक आसात किंवा गुजराती समाजाचे लोक आसात तेय लोक उपस्थित आसलेले आनी मोठे आभार मानपाचे म्हळ्यार आमचे मल्लिकार्जुन देवस्थान जेंच्यांनी आमकां सगळे त्या लोकांक आमकां त्या दिसाक जेवणाचो बंदोबस्त केलो आनी बाकीची इतर सगळी सोय केल्ली आसलेली. म्हणून ह्या वेळार तेंचे सगळ्यांचे आभार मानता. ह्या फावटी 19 तारखेर कार्यक्रम जो आसा तो सकाळीं 10 वरांचेर ब्राह्मणा कडल्यान आमचो शिव स्मारक जे आसा KTC बस स्टँड तेंच्या हातीन थंय तांकां जागेची शुद्धीकरण जातलें आनी तसोच राज्याभिषेक केलो वतलो. ताचे नंतर सांजेच्या 4 वरांचेर सगळे शिवभक्त काणकोणचे सगळे शिवभक्त हे हनुमान मंदिर जे आसा आमचे पोस्टा कडेन जे मंदिर आसा थंय एकठांय जावन हांगच्यान आमची पायी दिंडी वतली, रॅली वतली. ह्या वेळार आमचे बरोबर ढोल पथक आसतली, दिंडी आसतली, दिंडीची पथकां आसतली आनी सगळो शिवाजी महाराजाचो जयघोश करत हांगसान आमी शिव स्मारका कडेन वतले. ताच्या नंतर थंय आतिशबाजी जातली, फायरवर्क्स जातले. सांजेच्या 5 वरांचेर आमी सादारण 5 वरां थंय पावतकच एक औपचारीक कार्यक्रम जातलो. महाराजाचो फुलांचो हार बी घालून एक जे आमचे पावणे उपस्थित आसले, आमचे नावेलीचे आमदार उल्हासबाई तुयेकर तांकां आपयलो आमी. तशेंच आमचे काणकोणचे आमदार आनी गोंय राज्याचे सभापती रमेश तवडकर सर, तशेंच आमचे काणकोणचे चेअरपर्सन रमाकांत नायक गांवकर हेय उपस्थित आसतले. ताजे नंतर ह्या वर्साक आमकां गणेशोत्सव मंडळ जे आमचे चावडी आसा तेंच्यांनी आर्थीक पाठबळ आमकां भरपूर दिल्लें आसा ह्या वेळार आनी तेंच्यांनी एक आमकां नाटक स्पॉन्सर केल्लें आसा जे सांस्कृतीक आनी सामाजीक संस्था मडगांव युवा प्रभात म्हणून तेंचे नाटक जातले, 3 अंकी नाटक जातले शूरवीर बाजीप्रभू. आमी सगळ्या लोकां कडेन मागता की ह्या कार्यक्रमाचो जो सकाळ सावन आमचो कार्यक्रम जावपाचो आसा तेजो सगळ्यांनी लाभ घेवचो आनी सांजेच्या सारके 6 वरांचेर, कित्याक आमी 10 वरां पयलीं आमी सगळे मेकळे करपाक सोदता. म्हणून सगळे आमी जो प्रोग्राम शेड्यूल केल्लो आसा तो टायमार चालू जातलो. जसो फाटलोय प्रोग्राम जाल्लो आमचो तसो टायमार प्रोग्राम चालू जातलो आनी सगळ्यांनी सगळ्या काणकोणकारांनी येवन ह्या प्रोग्रामाची शोभा वाडोवची. गेल्ल्या शिवजयंतीचो आरंभ जो 19 फेब्रुवारी ह्या दिसा त्याची जयंती त्या दिसाक सुरू जालो. त्याच प्रमाणे ह्या वर्सा सुद्दां ही प्रेस कॉन्फरन्स बैठक आज हांगा आयोजीत केल्ली आसा आनी पंकजान सगळी माहिती दिल्ली आसा. त्याच प्रमाणे लोकांक एक आव्हान आसा की प्रत्येकान शिवभक्तान आपल्या हायट ड्रेस जेणे करून आमकां एक ड्रेस कोड आमी मेंटेन करप जाय की त्या दृश्टीन सगळ्यांनी शिवभक्तांनी व्हायट ड्रेस घेवन सकाळचो जो कार्यक्रम हा 10:30 वरांचेर आनी त्याय कार्यक्रमात जॉईन जावचें आनी सांजे मागीर जो 4 वरांचेर कार्यक्रम आसतलो मारुती देवस्थाना कडच्यान तो
शिवस्मारका पर्यंत त्या वेळाचेर सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन ज्या प्रमाणे रामलल्लाची आमी जे मिरवणूक काडली त्या मिरवणुकीक आमकां प्रतिसाद बरो मेळ्ळो आसा आनी त्या प्रतिसादा प्रमाणेच आज हो कार्यक्रम सुद्दां शिव प्रेमींनी सगळ्यांनी एकटेन जावन मोठ्या संख्येन उपस्थित रावप आनी हो शिवजयंतीचो हो कार्यक्रम जो आहा तो मोठ्या दबाज्यान आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करप जेणे करून आमकां एक अशें दिसून येता की शिव फक्त हे आपल्या काणकोणाक खुबशे लोक आपल्या शिवाचेर प्रेम करपाचे किंवा शिवजयंतीचो उत्सव मनोवपा खातीर एकठांय जातले त्या खातीर सगळ्यांक परत एकदां आव्हान की सगळ्यांनी ड्रेस कोड एक आहा तो एक व्हायट कुर्ता तरी निदान घालचो आनी एक आमची जी शिवभक्तांची जी हें आसा ती तशी राखून दवरली। नमस्कार मल्लिकार्जुनाक नमस्कार करून कित्याक तेजे जागे तुज्या ऑफिसान आमी हो योग दुसरे फावटी आयलो पयलीं रामाचे केली आनी रामाची करता आसतना दिंडेक इतली मजा आयली की आमचे पथक न्ही जी पथकां पळयली आसली पाळवळे आमचे राजबाग आनी आमचे देवगी पुरुश अशें दिसलें की खंयचे गाणें म्हणून आनी खंयचे नाका तेतून भितर सगळे सहभाग इतलो बरो जालो म्हाका दिसता तेंका स्टेप्स खबर नासले थोडे आमचे लेडीज पूण ती सुद्दां नासली पूण म्हाका एक सांगपाक कितें दिसता तें चित्र अजून दोळे मुखार आसा दिंडी म्हळ्यार कितें मेन पयलीं मन भावना ही एकत्र जावपाक जाय आपूण कितें करता कोणा साठी करता आमी रामा साठी केली आज छत्रपती शिवाजी महाराज जी आमी नाटकां करता म्हणून आंगार कांटो उबो रावता रोल बारीक बारीक केला आमी ल्हान व्हड म्हणना मोठे मोठे आमच्याकडे मोठे कलाकार आसा पूण हें जें घडोवन हाडलें तुमगे संघटीत काणकोणकार म्हणून अशें फुडें सरचें आनी हें खरेंच तोखणाय करपाक जाय। आतां शिवजयंतीक दिंडी आतां कशी करची आमी फक्त पुंडलीक जावं हे संतांचेर आमी दिंडी करताले पूण हेतूंक अशें आसतलें शिवाजी महाराजाचेर एक पोवाडो बारीकसो तेजो जयघोश करून एक दिंडी तेजे गाण्याचेर आनीक बाकीच्या संतांची हे सगळें मेळोन आसतलें आनी आमच्या परीन आमी सादर करतले कशें आमकां शक्य जाता तितलें तितून भितर आमचे एक 7-8 तरी पपाज आसता किंवा 10 आसता पेटी टाळ आनीक कमीत कमी तुमकां 80 वयर जाले भुरगे आनी अशे भुरगे बी आसतले 100 जावं शकता पूण हें आमकां एक मोठें भाग्य आमकां मेळटा पळय थोडे म्हणटा कितें मानधन कितलें आसा आमी मानधन घेवन रामाची दिंडी केली ना पूण आतां हांव फक्त अध्यक्ष नात्यान उलयता पूण आमच्या काही मोठे लोक थिंगा अधिकारी आसा ते म्हणटा तुमी खंय गेले पक्वाद आनी हे तें पूण जाता सगळें खरें खबर हें कळपा लागून आमचे सगळे भावांक कळपा लागून हांव हें उलयतां पूण पयसो मोठो न्ही पयसो श्रेश्ठ न्ही पूण आमी जें पळय जें कितें करता एक शिवाजी महाराजा खातीर एक दिंडी गायता जावं तें मोठें आनी आमी हें हांवें म्हाज्या म्हणून जे म्हाज्या मोठे आसा तांकां सगळ्यांक सांगलां आनी आतां पसून कोण तरी येवपाचें हांव शक्य जाता ती दिंडी बरे पद्दतीन हांव ती सादर करून लोकां पर्यंत पावयतलो देव बरें। नमस्कार रामकृष्ण हरी आम्ही गेल्या त्या 22 तारखेर एक मोठ्या उत्सवान रामाची दिंडी आम्ही काढली आणि प्रभू रामाची त्या दिसा आम्ही फुल दीस नामस्मरण केले आणि खरोखरच काणकोणकार एकठांय जावं शकतात हे त्या दिसान आम्ही दाखवून दिले कारण जातीक वाटल्यासून तरी सुद्दां आम्ही हिंदुत्व आहा हे त्या दिसाक आम्ही दाखवून दिले आणि खरोखरच त्या दिसा इतली मोठी आणि इतली उमेदीन सगळे भावीक सगळे जे मानपी देवाक आयले आणि आम्ही एक मोठे उत्सवान दिंडी केली तशेंच जो आमचो दैवत छत्रपती शिवाजी महाराज आयज आमकां आमी अनेक वर्सां पळयली की आमी एक रॅली काडटात आनी गाडी घेवन भोंवतात आनी आमी एक रॅलीक शिवजयंती साजरी करतात पूण आयज जे दिसून येयले की आमचे जे महिला आसात ती एवरी टायम आमी म्हणटाली की आमकां बीन गाडयेर बसून येवपाक जाय आनी आमकां बीन तातूंत सहभागी जावपाक जाय आयज आमी एक संदी सगळ्या काणकोणकारांक दिल्ली आसा की शिवजयंतीक त्या दिसाक सगळ्यांनी मोठ्या उमेदीन येवचें आनी आमी जी दिंडी आसा ती दिंडी आमी सहभागी जावन सगळ्यांनी मोठ्या उमेदीन तो शिवजयंतीचो दीस आमी साजरी करची देव बरें करूं। नमस्कार जय शिवराय। संघटीत काणकोणकर काणकोणान हांवें आयोजीत केल्लो शिवजयंतीचो उत्सव 22 तारखेर
राम सोहळा जाल्लो, राम प्रतिश्ठापना, तेन्ना चडांत चड लोकांनी हितून भाग घेतलो. तशेंच किनळेपाकच्यान दिंडी आयिल्ली, देवगी पुरुषच्यान दिंडी आयिल्ली, तशेंच पाळोळी विठ्ठल रखुमायची दिंडी आयिल्ली, तशें सगळे संघटीत काणकोणकार तशें सगळे लोकांनी त्या उत्सवाक भाग घेतलो. तसोच आतां 19 तारखेर शिवजयंतीचो उत्सव आसा, त्या उत्सवाक तसोच सगळ्यांनी भाग घेवचो. तेन्ना आमी आमचे परीन सगळ्याक चडांत चड लोक हाडपाचो प्रयत्न करतले. तेन्ना लोकां कडेन हांव मागतां की चडांत चड लोकांनी ह्या उत्सवाक बी भाग घेवन हो उत्सव एक सोहळा असो साजरो करचो. देव बरें. नमस्कार. छत्रपती शिवाजी महाराजांचा विजय असो. 19 तारखेक शिवजयंती आमी आयोजीत केला. तेच खातीर फाटल्या 1 वर्सा पयलीं 18 फेब्रुवारीक हांगाच मिटींग जाल्ली आनी तो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो हो थंय उबारपाचो हो संकल्प करून तो दुसरे दिसाक उबारून शिवजयंती साजरी केली. ज्या शिवजयंतीक आज 1 वर्स जाता आनी 1 वर्सा निमतान आमी जी आज 19 तारखेक जी मिरवणूक आयोजीत केला, ती मिरवणूक आमगे मारुती मंदिरा कडच्यान बस स्टँड काणकोण कदंबा बस स्टँडा पर्यंत वतली आनी त्या हेतून विठ्ठल रखुमाई वारकरी मंडळ, विठ्ठल रखुमाई देवगी आनी देवगी पुरुष ही पथकां आसतली. त्या पथका बरोबर सगळे काणकोणकार हांकां आमी आवाहन करता आनी रिक्वेस्ट करता की जशी रामलल्लाची जी प्रतिश्ठापना जाल्ली त्या प्रतिश्ठापनाक तुमी जो सहभाग दाखयलो तसोच ह्याय एका सगळ्यांनी सहभाग दाखोवचो आनी आमचें हिंदुत्व कितें आसा काणकोणा सद्या तर काणकोणाक कितें आसा हें तुमी दाखोवन दिवचें. आनी हें पथक जेन्ना आमी बस स्टँडार पावतली त्या बस स्टँडार आमचे प्रमुख पावणे जे आसतले उल्हासभाई कुयेकर, नावेली मतदारसंघाचे आमदार, तशेंच कदंबा बस स्टँड कदंबा कॉर्पोरेशनाचे चेअरमन, तशेंच काणकोणचे आमदार आनी सभापती रमेश सर, तशेंच काणकोणचे नगराध्यक्ष रमाकांत नायक गांवकर हे आसतले. तेजे नंतर प्रत्येक जे पथक आसतलें देवगी पुरुष पथक, विठ्ठल रखुमाई राजबाग, तशेंच विठ्ठल रखुमाई काणकोण पावोळे यांचे प्रत्येकाचे पासून प्लस एक ढोल पथक आसतलें. तेंचे प्रत्येकाचो एक परफॉर्मन्स जातलो. तांकां एक 20 ते 25 मिनटाचो प्रत्येकाचो परफॉर्मन्स जातलो आनी त्या परफॉर्मन्सांत तांकां परफॉर्म करपा मेळटलें. लास्ट टायम जेन्ना आमी रामलल्लाची जी मिरवणूक काडली त्या मिरवणुकीक आमचें जें डिस्टन्स कवर करपा आसलें चड आसलें. सो त्या कारणान आमकां एक कडेन खंयचे कडेन असो जबरदस्त परफॉर्मन्स करपाक मेळना. सो तेजे खातीर हो परफॉर्मन्स आमी प्रत्येकाक एक अर्दवर सुमार दितले, जेणे करून तांकां तेंचे भितरली जी कला आसा ती तांकां कला दाखोवपाक मेळटली आनी ती कला सगळ्यांनी त्या कलेचो लाभ घेवचो आनी त्या हेतून ह्या शिवजयंती साजरी करची अशी सगळे काणकोण समस्त काणकोणकारांक हांव एक रिक्वेस्ट करता की सगळ्यांनी फाटले फाटी जशी राम लल्लाचें जें आसलें 22 जानेवारी तसोच सगळ्यांनी उत्स्फूर्त प्रतिसाद दिवचो आनी ही शिवजयंती मोठ्या दबाज्यान साजरी करची. थँक्यू.